म्हादय प्रवाहाचे गोंयांत फक्त ऑफिस, मात गोंयाक लाव म्हणटा तो कांयच ना. अधिकारिणीचो आदलो चेअरमॅन पीएम स्कॉटान दिल्लो एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट प्रुडंटाच्या हाताक लागलो. रिपोर्ट पळयल्यार गोंयांक कांयच लाव ना. 4 जुलयाक म्हादय प्रवाहाचो तेन्नाचो चेअरमॅन पीएम स्कॉट आनी वांगड्यांनी गोंयांत येवन म्हादय बेसिनाची पळोवणी केली. तांणी आमठणे, हणजूण धरण, दिवचल आनी वाळवंटी न्हंय, सुर्ला आनी उस्त्या वचून म्हादयची पळोवणी केली. 5 जुलयाक कुंभारजुवा कॅनल, सारमानस, ओपा प्लांट आनी गांजेची पळोवणी केली. 6 जुलयाक टिमीन, विर्डी महाराष्ट्राच्या हेर वाठारांनी पळोवणी केली. उपरांत कर्नाटकात पळोवणी जाली. थंय कळसाचो प्रवाह मलप्रभा न्हंयत वळयल्ल्याचें दिशिल्लें. थंय आरसीसी बॉक्सां घालून उदक वळयलां तें प्रवाहाच्या वांगड्यांनी वचून पळयलें, मात रिपोर्टांत ताचो कांयच उल्लेख ना. उदक वळोवपाच्याच गजालीचेर गोंयचो आक्षेप मात ताकाच रिपोर्टांत सुवात ना. ताका लागून असल्या ह्या प्रवाह अधिकारिणीचेर विश्वास दवरप वा ना हो प्रस्न. गोंय सरकार प्रवाहाकडच्यान कितें अपेक्षा दवरून आसा तेंच कळपाक मार्ग ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.